Like, subscribe, and get notified. The protest at Mirabag against the proposed Bandara project has entered its second day. Savodem Panchayat Sarpanch Chinmay Naik stated that the Panchayat was unaware of the project details and had initially issued a conditional NOC, which was later revoked. ZP member Mohan Gaokar, Sarpanch Chinmay Naik, and former MP Vinay Tendulkar have joined the protest in support of the agitation. तुमचो पाठिंबा कसो कितें आसा? बंधारा विषय म्हळ्यार बंधारो म्हणून सगळे गांवचे लोक म्हणटा पण एक्चुअली आमी पंचायत जावन बंधार काय कितें आमकांच खबर ना अशी आमची स्थिती आसा. कारण लास्ट टायम आमकां बंधाऱ्या विशयी तेणी एक NOC मागिल्ली आनी आमी तांकां ती पंचायतींतल्यान कंडिशनल म्हणून दिल्ली. कंडिशनल म्हळ्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटा थ्रू तेणी ती घेवची म्हणून. आनी आमकां एक्चुअली ते बंधाऱ्या विशयी कांयच खबर नासलें. जेन्ना ग्रामसभे येवन हे सगळे गांवच्या लोकांनी विरोध केलो तेन्ना आमी तांकां सांगलें की ते गांवाक नाका जाल्यार आमकांय नाका कित्याक सगळी लोकां बरोबर सदांच आमी आसतलीं. आनी पंचांनी सांगलें आमची सगळी बॉडी थ्रू आमी तो NOC मान्य केली ना तेंची NOC हें केली आनी त्या प्रमाणे रिवोक करतकीर आमी समजलें खंय तो बंधारा विशय हो खंय तरी सोंपलो. पूण लास्ट टायम खंय तरी आमकां परतून आयकूं येलें की खंय तरी परतून तो स्टार्ट करता आनी हेच्या आदारान आमी आतां कालच्यान सगळे गांवचो प्रोटेस्ट करता म्हणून आयज तांकां मेळपा येयल्लीं. सो लोकांचो विशय आयकून घेतल्यार तर अशें दिसता की लोकांक हो नाका पूण सांगपा म्हणल्यार गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट खंयचो येतना सगळे लोकांक विश्वासा घेवन हो बंधारो जावं कसो तेंचो प्रोजेक्ट करपाचो आसता. पूण लोकांची जर आयकलें जाल्यार आमकां खबर ना आनी लोकांकूय खबर ना. पूण सरपंच तुम्ही म्हटलें की तुम्ही कंडिशनल दिले, तुमकां काय खबर ना? तुमचे कडेन मिस्टेक जाली अशी दिसना? कंडिशनल तुम्ही दिली अशी कंडिशनल आमी दिवपाक शकता, पंचायत थ्रू दिवपाक शकता. कंडिशनल मिन्स कंडिशन म्हणल्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटा थ्रू वचून तांकां प्रोजेक्टा थ्रू लोकांक सांगपाचें आसता. आमी खंय तरी आडून खंयचो प्रोजेक्ट दवरपाक शकना. पूण प्रोजेक्टा विशीं तुम्ही माहिती दिवपाची गरज आसता म्हणून आमी ते कंडिशनल दिल्ली आनी ते प्रमाणे आमी ती रिवोक केली. कित्याक लोकांक नाका म्हणून, कित्याक ग्रामसभे लास्ट टायम लोकांनी सांगलें हो नाका. सो आमी लोकां बरोबर रावले आनी खंय तरी आमी परतून ती रिवोक केली आनी परतून तेजे नंतर आमकां पंचायती अशें म्हण कांयच इंटिमेशन कांयच दिलें ना. पूण आतां तुमी गांवच्या बरोबर आसा? आमी आयज लोकांचे थ्रू लोकांचे क्वेश्चन आयकपा म्हणून येयल्लें. पूण लोकांक अशें पळोवपाक गेल्यार आयज लोकांनी सांगलां की हो बंधारोच नाका आमकां. सो आमी तेंचे बरोबर आसा अशें म्हण तांकां आमी सांगपाक येयल्लीं. आतां तुमी एक स्पेशल मिटींग घेवन खंय तरी स्ट्रॉंग निवेदन सरकाराक दितले पंचायती? आमी ऑलरेडी पंचायत थ्रू आमकां गांवाच्या लोकांनी की अशें अशें जाता हांगा अशें म्हण आमकां लेटर घातलें. सो त्या लेटरा प्रमाणे आमी WRD आनी सगळे डिपार्टमेंटा आमी तें ऑलरेडी धाडलेलें आसा. आमचे बरोबर आमचो पंच आसा, संजय आसा. संजयान सांगलें गांवां अशें अशें जाता. सो आमी खंय तरी तें आमचे थ्रू डिपार्टमेंटा पावोया जावं मिनिस्टरा CMा पावोया आनी आमी ऑलरेडी तें लेटर केलें. पूण आजुनूय आमकां तेणी कांयच इंटरफेर केलें ना आनी डायरेक्ट तेंचे प्रोजेक्ट हांगाच म्हणून लोकांची आयकून येयलें. म्हणजे पंचायतीक खंयच मदीं घेयनासतना हो प्रोजेक्ट हाडला? पंचायत आमकां इंटिमेशनच ना. ओके. मिराबागच्या बंधाऱ्या संदर्भात हेजे पयलीं हांव आयलो सांगलां आनीक हांगसर जावपाक नाका अशें गोश्टी आमदारा पर्यंत सांगलेली. तो DPR हा पळय तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ते म्हणटा कितें आजून पासून काल आमी आयकलां सांगतना DPR म्हाका गांव कोणाक दाखोवना, खंय काम जातलें कितें जातलें कांयच दाखोवना आनी कोणाक विश्वासान घेयनासतना कामाक सुरवात केली. तर तें एक रॉंग कहें जाता न्हू सरकाराचेर. कारण खंय काम आसता प्रोजेक्ट कॉस्ट कितलो ते बरयता सगळें, कितलो पिरियड आसता कंप्लीट करपाक, खंय टुडे इस्टिमेट बरयता, कॉन्ट्रॅक्टर कोण तें नांव बरयता, सगळें डिस्प्ले करता एक्चुअली इतले व्हडल्या कामाचे. सो तशी पद्दत आसता. हांगासर खंय खंय ना खंय रॉंग जालेलें हांवें तरी तुमी मानतात? निश्चितपणान जे पंचायतीन सुद्दां मागीर ताका विरोध केल्लो आसा. हे लोकलाच्यो गोश्टी आयकुपाक जाय आशिल्ल्यो. विनय भाई, हो जो प्रोजेक्ट येता तो फक्त उदक हांगसरल्यान व्हरून म्हैसाळ डॅमाक घालपाचें, थंयच्यान खंय सप्लाय जावपाक कितें आसा तुमकां आयडिया कितें आसा? म्हाका कांयच खबर ना हितून.